राम हरे हरे. आजी गीता महात्म्य संगुक अंगेलोटवा सती हेमापई माताजी. हरे कृष्ण माताजी. हरे कृष्णा. श्री आदि शंकराचार्य रचित गीता महात्म्य सांगतस. श्री गुरुभ्यो नमः. गीता शास्त्रमिदं पुण्यं य पठेत् प्रयता पुमान् विष्णु पदमवाप्नोति भयशोकादिवर्जितः. गीताध्ययनशीलस्य प्राणायाम परस्य च नैव सन्ति पापानि पूर्वजन्म कृतानि च. मलनिर्मोचनं पुंसां जलस्नानं दिने दिने सकृद्गीतामृत स्नानं संसारमलनाशनं. गीता सुगीता कर्तव्या किमन्ये शास्त्रविस्तरैः. या स्वयं पद्मनाभस्य मुखपद्मा विनिसृता. भारतामृत सर्वस्वं विष्णुवक्त्राद् विनिसृतं. गीता गंगोदकं पीत्वा पुनर्जन्म न विद्यते. सर्वोपनिषदो गावो दोग्धा गोपालनन्दनः. पार्थो वत्सा सुधीर्भोक्ता दुग्धं गीतामृतं महत्. एकं शास्त्रं देवकी पुत्र गीतम् एको देवो देवकी पुत्र एव. एको मंत्रस्तस्य नामानि यानि कर्माप्येकं तस्य देवस्य सेवा. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण. धन्यवाद माताजी. आजी विश्वरूप दर्शन योग म्हणजे एकादशोध्यायाचे पंचम श्लोकतुलेन अष्टम श्लोक तनक पठन करतात. पंचम श्लोक पठन करतात गीता नायक माताजी. षष्ठ श्लोक श्यामला कामत माताजी. सप्तम श्लोक मुक्ता प्रभु माताजी. अष्टम श्लोक सुनीता मल्य माताजी. हरे कृष्ण माताजी. गीता नायक माताजी आरंभ करिए. हरे कृष्ण. श्री भगवानुवाच पश्य मे पार्थ रूपाणि शतशोऽथ सहस्रशः नानाविधानि दिव्यानि नानावर्णाकृतीनि च. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. ऐकतोय? पश्यादित्यान् सूर्य ऐकतोय? ऐकत नवा. हा देतो. थँक्यू. पश्यादित्यान् सूर्यरुद्रान् अश्विनौ मरुतस्तदा बहून्यद्रष्टपूर्वाणि पश्चाश्चर्याणि भारतः. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. इहैकस्तं जगत्कृत्स्नं पश्याद्य सचराचरं मम देहे गुडाकेश यच्चान्यद्द्रष्टुमिच्छसि. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. न तु मां शक्यसे द्रष्टुम् अनेनैव स्वचक्षुषा दिव्यं ददामि ते चक्षुः पश्य मे योगमैश्वरम्. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. श्लोक पठन केलेले तुमको सर्वांक धन्यवाद. एकादश अध्यायाचे प्रथम 4 श्लोकांतो अर्जुन श्रीकृष्ण परमात्माक म्हणता मिगेल वैरी अनुग्रह करून सांगिले आध्यात्म विषयाचे उपदेशांनी मिगेल भ्रम संशय पुरा गेले. हंगा मुखार अर्जुन कृष्णाक कमलपत्राक्ष म्हणून संबोधन करता.
आणि म्हणता हे परमेश्वर तुगेले विश्वरूप रूपमैश्वरम दाखवचे का प्रार्थना करता हंग देव पळोवचे की योग्य कोण आस म्हणल्यारी संपूर्ण शरणागत जाल्लेले भक्तांक देव दिसता भक्तिमयी सेव कोण करता की तांक दिसता तशीची यशोदमय्याक कृष्णाल तोंडा भितरी कसन दिसता कशी दिसता तशी मार्कंडेय महर्षीक ध्रुव महाराजाक कशी दिसता म्हणून आम्ही ऐकले ते एकादश अध्यायाचे आईचे श्लोकाचे अर्थ आणि तात्पर्य सांगूक आमगेलो आसती हिस ग्रेस मुरलीधर चरणदास प्रभुजी हरे कृष्ण प्रभुजी तांगेल एक परिचय करूक हांव प्रयत्न करता हांनी हिस होलीनेस राधानाथ स्वामी महाराज हांगेले शिष्य इस्कॉनाक 2005 क जॉइन जाल्ले ती 2019 तुलेन हांतू सक्रिय जावन आसती प्रोफेशनांतू चार्टर्ड अकाउंटंट आध्यात्मिक विषयांतू भक्तिशास्त्री डिग्री केला रासल कैमा संघांतू असून हिस ग्रेस श्री वल्लभ प्रभुजी हांगेले नेतृत्वांतू सेवा कार्य करता ती कोंकणी समाज संघांतू उपदेश व प्रचारक जावन आसती घरांतू वैष्णवांत हांगेल पुरा सेवा करता ती हांका संपूर्ण जावन सहकारिणी सहधर्मिणी जावन आसती हांगेल धर्मपत्नी हर ग्रेस सखी चरण माताजी आणि धुव भक्ती राधिका सकट बांधवाल तर्फे ना हांव तुमका स्वागत करता हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण प्रभुजी हरे कृष्णा ऐकतास की उलोच ऐकतास प्रभुजी हरे कृष्ण थँक्यू माताजी भागवत पुराण कोंकणी सूर जाताना फस्ट चॅन्टिंग ग्रुपांत जॉइन जावन आशिल्ली माताजी शैला प्रभू माताजी तांगेले मुखार बिंदातून आजी सेशन सूर करता आसची जय राधा माधव सांगून आयचे सेशन सुरू करू प्रयत्न करता जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपी जना वल्लभ गिरिवारधारी जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपी जना वल्लभ गिरिवारधारी जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपी जना वल्लभ गिरिवारधारी यशोदानंदन व्रज जना रंजन यमुना तीरवनचारी यशोदानंदन व्रज जना रंजन यमुना तीरवनचारी जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपी जना वल्लभ गिरिवारधारी हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 सर्वप्रथम जाऊन गुरु महाराजाला पादारविंद नमस्कार कोरनु कृष्ण परमात्माला प्रार्थना कोरनु पूरा मलगडंगेले वरिष्ठ वैष्णवातंगेले आशीर्वाद मगुनु बाकी पूरा जनाले प्रार्थना मगुन घेऊन आयचे भगवद्गीतेचे 11चे अध्याय विश्वरूप दर्शनाचे 4 श्लोका विषय बघेंतू चर्चा करूक प्रयत्न करता
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। हे विश्वरूप दर्शन म्हणलेला अध्याय ऐकतनाची सांचरडू असताना अज्जाला कृष्ण भावनामृत एक पुस्तक शिल्लक शिला प्रभुपाद स्वामीला भगवद्गीता यथारूप म्हणता असता तंतु अति सुंदर जान शिले थोडे पत्रांतू चित्रपट शिले परंतु एक चित्रपट विश्वरूप भारी भयानक जावन शिले देवाल रूप त्यातनं दिसत असेल की देव म्हणलेरी भय इवे बा हिव कवे बा देवाक म्हणाले भारी सांगताना जलेरी कृष्ण भावनामृतांत त्याची रुची कंप्लीटली चेंज म्हणूया आमका देवाला भक्तीन तू मुख्य प्राधान्य दिवनु अति सुंदर जावनु श्रीमद भागवतमा चर्चे देवाला मस्त लीले पुरा अस म्हणले कळले सानस्तना मगेल माव आमक कहाणी सांगून दित तशिले अति सुंदर जावनु श्रीमद भागवतमाचे कृष्णाले भगवानचे लीले पुरा तंतुली एक कहाणी कृष्णाना लोणी चोरचे त्या इतमितीन सांगतास म्हणल्यारी आमका सानस्तान मस्त मस्त रूप देवाला मनांत असता तंतु लोणी चोरचे एक चौराल रूप देवाक असमू भयानक जेवणाशील रूप विराट रूप असा त्यानंतर चौराल रूपांतू तंतु बिल्वमंगल ठाकूराना अति सुंदर जावनु चौराष्टकमा संग असा व्रजे प्रसीदं नवनीत चौरम गोपांगनानां चतुकुल चौर अनेक जन्मार्जित पाप चौरम चौरागरण्यम पुरुषम नमा यत्नाई पुरुषोत्तम महिन्यांतू आम्ही अज्जे गायन करताची तेवढ गासायल म्हाका की देवाक मस्त रूप आसा भक्तांक ते पूरा रूप दिसता ते पूरा रूप आस्वादन करूयत म्हणलेले तेन सानस्तना असले एक अवसर मेळ्ळास की उडपांत आशिल्ले मणिपाल म्हणलेले जाग्यारी पाच्चेन आनी बापान थंय राबून आशिल्ले त्यांनी आज्जी वापुरा तेन थंय उडपा साक्षाल कडगोल आनी धोर इदोरचे ते सुंदर रूप कृष्णाला पळोवन ओड जेवचे एक अवसर मेळ्ळालो आसा जाल्यारी त्या गांवांत तूं ओड जेल्लेले मितीन ताजी मोल सानस्तना आसून आसना केन्ना भक्ता त्यांनी हात दवरून कृष्णाला बगेन तू चर्चा करतना कृष्ण भावनामृतान थाणू तेन्ना ताजे रुची मेळटा म्हणलेलो आसा पुरा कुटुंबात त्यांनी सहाय केलेलो आसा की कृष्ण भावनामृतान तू मुखार सुनोवरूका तेंची फुडली क्लासांतू एका श्लोक तुकून 4 श्लोक श्रीमान धर्मराज प्रभुन अति सुंदर जावन विवरण दिल्लेलो आसा तंतु अर्जुन देवाला निमगेत की कृष्णा तुका रूप दाखयत वे एकाक पण आमकां दिसू पुरो आम्ही जनरल जावन अशी उलयता करता आसतना देवा तू पळयला
म्हळाले क्वेश्चन सगळ्यांनी निमगोचे असं तू व्हडली भक्त म्हणून सांगून भोवंत असं देवा पळयला हवे जाल्यार अंतू आमकां प्रभून सांगून दिलेलं कसं शिला प्रभुपाद स्वामी पुस्तकात तुकून सांगून दित कशें असं म्हळ्यार की देवाक पळोवचे तू भक्ती जाय आणि विनम्र भाव आणतो निमगेतास की अर्जुन कृष्णा तुका मनस म्हण जाल्यार तू त्या चंद रूप त्या विश्वरूप म्हाका दाखोवन दी तुगेले ते अति विस्तार जावन आशिल्ले ताका अंत्य ना तसल रूप म्हाका दाखोवन दित कृष्णा म्हूण सुरवेरची चार्यंतू कृष्ण ते निमगेत आसा आजी तुकून आजी आम्ही चर्च करू ताजी 5, 6, 7 आणि 8 आणि तू कृष्ण तंगेले विश्वरूपा विषय सांगून दितास मुखार सुनू येवची क्लासान तू 9वा श्लोक तुकून 14th श्लोक ताई संजयो अर्जुनाक कृष्णाला विश्वरूपा विषय सांगून दितास तशी कडेरी अध्यायांतू कशी शुद्ध भक्ती असली शिवाय आमक कृष्णाक मेळूक जायना शुद्ध भक्ती असूक कसं सकड कोरका म्हणाला तंतू आमक सांगून दितास सुरवेची श्लोकांतू अशी सांगतास की माताजी तुम्ही त्या पीपीटी शेअर करतास की शिल्पा शनाय माताजी चारी श्लोकांतू त्यांनी सांगतासची पीपीटी दिसतास ना ओके चारी श्लोकांतू ओके कृष्णा लगी निमगेता तुमगेले त्या कॉस्मिक फॉर्म विश्वरूप म्हाका दाखोवन दित म्हणून आणि कृष्ण सांगता 5 श्लोकांतू हे पृथल पुत्र मिगेले अनेक 100,000 कटले नाशिल्ले हे सुंदर रूप तू पळोवचे प्रयत्न करी म्हणून 5च्या श्लोकांतू सांगतास कृष्ण अर्जुना प्रितीर आपोवन पण तू पळ कश्यस म्हणून कितली चंदस म्हणून पळ म्हणून सांगून सांगतास दैवीक जावन आशिल्ली हे रूप आमकां दिसू पुरो की भारी भयानक जावन आशिल्लें सिच्युएशन 16च्या श्लोकांत ताची विवरण करता आसची ताका अंत्य ना तोंडा तुकून मस्त व्हड्यो जीव दिसता मस्त माती दिसता भूतकाल फुडले पुरा नमुन्याचे आशिल्ले ते रूप भयानक रूप आमकां दिसता आसा एक मना करून घेवका की हे विश्वरूप म्हणलेले तालकालिक म्हणाले हे भौतिक जगता खातीर तालकालिक जावन कृष्णान दाखोवन दिवचे एक भक्तू केन्नाय त्या रूपाक आशी करना जाल्यारी अर्जुनान कसले निमगोश म्हणल्यार हे रूप साधारण एक मनशाक देव म्हण सांगून आयले री ताका कशी उत्तर दिवचे म्हण सांगचे खातीर दाखोवन दितास श्रीला प्रभुपाद स्वाम्यान एक चर्चेंतू अशी सांगिलास की हे विश्वरूपा वयरी तुम्ही प्रेम दवरूनच इतले म्हळ्यार ताजे वयरी तुमकां प्रेम दवरूंक जायना देवाक असल रूपांतू आमकां
तांगेले रेसिप्रोकेट करू जायना आणि त्यांनी एक उदाहरण दिवचेस की कंचे व्यक्ती तागेला आनु पोलिसांची जावन आसका जाल्यार ते पुत्ताक सांग चल्लेक अन्न पळयलेले कूडले ते पोलिसांच्या पळयले कूडले पण भंय जाता आनू जेवते ते युनिफॉर्म ते बड्डी बंदूक असं दोर नसताना अन्न पळयतनाची यो मिगेला आनू हे बागे म्हणाल एक निमिषान तू ताका दिसू पुरो तशीची एक भक्ताक अर्जुनाक दिसता असं की हे विश्वरूप यो मिगेलो तशील कृष्ण हे अश्यस्व कृष्ण म्हणून दिसू पुरो तशीची श्रीमद भागवतमांतू 2 स्कंदांतू 1 अध्यायांतू 24th वर्सान सांगू आसा हे अर्जुनाल खातीर नाही देवान दाखयलेले हे कंचे बुद्धिनतिले लोक आस पळय तांगेले तांणी कंची नमगत आस पळय यो हेवय देव तेवय देव तांकांय पूज करूया हांकांय पूज करूया तेंची मस्त म्हणलें गॉड फॅक्टरी इंडिया इज अ गॉड फॅक्टरी म्हणून कोणाकय येद्दे कुंकुम या त्या सड घालून देव म्हणून सांगून येताले तसंच जनाक सांगेत की तुमकां विराट रूप दाखोवचें जातलें देवाल बरी म्हणलेलें हे सांगून दिवचे खातीर म्हणून सांगून श्रीमद भागवतमांतू प्रभुपाद स्वाम्यान टिप्पणीन दिल्लेलो आसा संची श्लोकांतू अशी सांगिलास की हांव म्हाका मस्त नमने रूपार हितूंक पळयत आदित्य जावन वसु जावन रुद्र जावन अश्विनी कुमार जावन आणि अनेक देवता जावन तुका त्या रूप मिगेलांत दिसता तुवा असल रूप येद्दोळ पळोवन आसा इसना इतली विस्तार जावन आशिल्ले पळोवन मात्र नाही आयकून तर आसा इसना म्हणून कृष्ण अर्जुनाक सांगता असं संची श्लोकांत अर्जुन कृष्णाला प्रिय मित्र जावन आशिल्ले जाल्यारी अर्जुनाक कृष्णाल बगेन तू परिपूर्ण जावन कळ्ळी म्हणालान तू आमकां मनाक व्हरून घेवं येता कितें म्हळ्यार असले मस्त नमुने आशिल्ले रूप एक पंता कोणाकय देवान दाखोवन दीन ह्याची फुडें म्हणून हांगा सांगिल्लें आसा हे अध्यायांत आमी देवाले विवरण भगवान म्हणलेलें विवरण पराशर मुनीले तुका न्हू आयकलेलें आसा व्यासदेवाले आनु तो पराशर मुनी ते श्लोकाचे विवरण विष्णु पुराणांतू 6.5.47 सांगिल्लें आसा ऐश्वर्यस्य समग्रस्य वीरस्य यशसः श्रेय ज्ञान वैराग्ययोश्चैव सन्नं भागम् इतिंगना ऐश्वर्यस्य समग्रस्य समग्र अनलिमिटेड क्वालिटीज कसला ऐश्वर्य वीर यशस श्रेय ज्ञान वैराग्य इंग्लिशान कसं म्हणतात all riches, all strength, all fame, all beauty, all knowledge, and all renunciation. आम्ही असले ते क्वालिटी मनुष्यांची पळोवन आसता येते ते असता सनून मनेरी एकलो भयंकर तुडवाळ असता नाल्यार एकलो भारी छंद असता एकली भारी छंद असता एकलो मस्त शक्ती असता थोडे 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 असता पुरा जणाक जाल्यारी देव म्हणजे कोणाक भगवान म्हणजे हे अनलिमिटेड जावन आशिल्ले कृष्ण हांगा दाखोवन दितास की हे
परिपूर्ण जावन तक अंत्य ना मिगेला आशिला तू थक्का भगवान म्हणताची कृष्णाक या पूरा समग्र जावन आशिले म्हणलेले हंगा आमकां मनाक जाता. तशीची ब्रह्मसंहितांतू आम्ही ऐकून घेताच की ईश्वर परमा कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिरादिर गोविंद सर्व कारण कारणम. हे कृष्णा गोविंदा तू सर्व कारणाच कारण तुगेले ये सच्चिदानंद विग्रह तू आणि परम जावनशील तू म्हणले हंगा देवाक सांगता असाची ब्रह्मसंहितांतू 5.1 आमकां फुडल्या क्लासान सांगिल्लें की हे विश्वरूप यशोदा मैया कय दाखोवन दिला म्हणून. तेंची प्रिय जावन आशिल्ली भक्ता तांकां कृष्णान तांगेले ते ऐश्वर्य भाव थोडे दाखोवन दिला. पिंगड जाणा पुरा ते मना कोरून दिवचे की कृष्ण म्हणलेले देव परमोत्तम परम पुरुषोत्तम तो म्हणलेले दाखोवचे तांगेल वैरी ते विश्वास हाडोचे सत्ताचे श्लोकांतू अशी सांगता सच की कृष्ण तुका पुरा चरा जावन आशिल्ले आणि चराचर तेता हेता हल्ला नतिले पुरा नमुन्याचे आशिल्ले एक कडेन पळोवचें मेळटा अर्जुना. अचर आणि चराचर ते खंय दिसता मिगेले देहांतू पळय तुका भाव भू पोरणे आणि मुखार सुनेवचे ताई मिगेल देहांतू तुका दिसत पडता म्हणाले कृष्ण अर्जुनाक सांगून दिता. आमकां एक उदाहरण पळोवन घेवची. एक कडेन बसलेरी आमकां पुरा भोंयत आशिल्ली पुरा वस्तू दिसतोय ना. कितलेय व्हड वैज्ञानीक जेवतो ताकाय भोंयत आशिल्ली पुरा जाग्यार आशिल्ले कशी पळयलेली दिसना. जाल्यार कृष्ण अर्जुना सांगता पळय तुका खंयची जाग दिसता म्हण पळय तू तुका ह्या रुपान पळयलेरी मेळटा ह्या प्रपंचात कशें कसलय म्हणून. त्या पास्ट जेवो प्रेसेंट जेवो फ्युचर आशिल्लो जेवो म्हणलेले हांगा सांगून दिता. श्रीला प्रभुपाद स्वामीन सांगवास की कृष्णाक अति सुंदर जावन आशिल्लें रूप आसा. विराट रूप मात न्ही, विराट रूप हांगा तात्कालिक जावन आसा म्हणाले आमकां सांगून दिल्लो आसा. जाल्यार ते परमनंट जावन आशिल्लें ते रूप कशें आसा कृष्णाले द्विभुज मुरलीधरा अति सुंदर जावन आशिल्लें मनुष्य रूपार आशिल्लें ते कृष्णाल हातांतू ते कोळल घेवन अति सुंदर जावन आशिल्लें ते रूप कृष्णाल आसा म्हणले आमकां ब्रह्मसंहितांतून मनाक कोरून घेवचे. वेणुं क्वनं तमरविन्ददलाक्षयाक्षं बर्हावतं समसिताम्बुद सुन्दराङ्गं कन्दर्पकोटिकमनीय विशेषशोभम् गोविन्दमादिपुरुषं तमहं भजामि. वेणुं क्वनंतम अति सुंदर जावन आशिल्लें ते वेणू दवरून आशिल्ले
ते कृष्णाल सुंदर रूप ते एटर्नल फॉर्म म्हणलं आमकां हांगा सांगून दिता असं हेच वृंदावनांत स्थित रूप खंय विंगड कडेन वचका म्हणना वृंदावनांतू गोलोक वृंदावनांतू गोलोक एव निवितस्य अखिलात्मभूता ब्रह्मसंहितान सांगू 5.37 गोलोक वृंदावनांत आशिल्लें तेंच रूप वृंदावनांत आसा आनी तेच रूप अर्जुनाक पळोवचे अवसर मेळ्ळेलो आसा आदि पुरुषम तमहम भजामि भगवद्गीतेंतू 18 अध्यायान सांगू आसा 61 श्लोकांतू ईश्वर सर्वभूतानां हृद्देश अर्जुन तिष्ठति कोण कृष्ण सट्राले हृदयांतू वसून आसा तशीच पूरा प्रपंचांतू कृष्ण आसा त्या कृष्णाक आमकां मना करून घेवचेक विराट रूप पळोवका म्हणना अति सुंदर जावन आशिल्ले ते चंद रूप आमकां पळयले री ते मनस्तृप्ती जाता विराट रूपांतू फुडली अंत सांगिलास की फुडली क्लासांतू धर्मराज प्रभून यशोदा मैयान नंतर अर्जुना नहीं पळयला यशोदा मैया नहीं पळयला विंगडेक अवसर सांगील कसो आशिल्ले कुरुतांनी महाभारताच्या 5 पुस्तकां सांगिल आसा उद्योग पर्वांत की कृष्ण एक पंथा कौरवा तांगेले अरमनेंत येता इतिमितिना की कुरुक्षेत्र युद्ध कशीपुणी कोर्नु अवॉइड करचे खातीर तेन्ना दुर्योधनु कृष्णाक एक चूर आयकूचेक तयार आसना आयकूच सोडी दुर्योधन कसं करता म्हणल्यार कृष्णाक धोरनु फन धुंदेलूक प्रयत्न करता तेन्ना कृष्ण जोर कोर्नु हासून तांगेले ते विश्वरूप दाखयता अर्जुना दाखोवचे आशिल्ले तेन्ना अनेक हात पूरा हातांतू मस्त नमुनेचे कसले आयुध आणि अति सुंदर जावन ताजे ते दिव्य उजवाडांतू कशी ज्वालामुखी आसा पळय तशी ते रूप दिसता आसता आणि तांतू पूरा नमुने देवता तांणी ब्रह्मा शिव पूरा दिसता ते दुर्योधनाक एकचूर पळोवचें जायना तो दोळचिमी करता अश करता आड रपता तशीच पूरा तागेले भावंडे कौरवातांनी पूरा तांकां पूरा दोळचिमी कोण ते पळोवच तशी अवसर मेळना ताणें सांगिलास की भीष्माक द्रोणाक कर्णाक विदुराक संजयाक पुरा मेळ्ळेले हे पळोवचेक मेळ्ळेले अवसर आसा विश्वरूप अर्जुनान पळयतानाय वाजिलास की तितून देवता तांकां पळोवचेक अवसर मेळ्ळेलो आसा म्हणून श्रीला प्रभुपाद स्वाम्यान सांगू आसा ह्या अध्यायांतू की कृष्णाक विराट रूप दाखोवन जाताची अर्जुन मागून घेता कृष्णा ते पळोवन भारी भंय जाता आसा कशीपुणी कोर्नु तुगेले चारी रूप हाता रूपार येवं काम फोर आर्म फॉर्म चतुर्भुज रूपार कृष्ण ताजे नंतर चतुर्भुज रूपार कडेरी अपास अर्जुना लोट आशिल्ले सका जावन आशिल्ले कृष्ण आमकां कशी मनुष्य रूपार दिसता पळय तशी जावन हे अध्यायांत कडेरी येवचे आसा दाखोवचे आसा आनी तूं कसो जाता म्हणल्यार मस्त नमुन्याचे
भगवद्गीते वाचून ताजे कमेंट्री सांगताले का कन्फ्युजन जेवचे आसा की कृष्ण म्हणल्यार विश्वरूप मात्र नाल्यार असल मात्र तसल मात्र म्हणलें तरी क्लियर जावन ह्या अध्यायान सांगतास की भगवद्गीतेन तू कृष्णाले रूप केदनाय द्विज मुरलीधर द्विभुज मुरलीधर म्हणलें आणि विराट रूप जो विश्वरूप तात्कालिक जावन दाखोवन दिल्ले ते भक्ता तांकां म्हणून हांगा उल्लेख करू आसलो कडेरचे श्लोक 8चे श्लोकान सांगू आसा कृष्ण सांगता अर्जुना तुका आत्तशील दृश्टीन तू म्हाका पळोवचें जायच ना ताजे खातीर हांव कसो करता म्हणल्यार तुका दिव्य जावन आशिल्ले चक्षु हांव दिता ताजे ते दवरून तुका म्हाका पळोव येता म्हणलें कृष्ण अर्जुना सांगता 8 श्लोकांत श्रीला प्रभुपाद स्वाम्यान तात्पर्यान सांगू आसा शुद्ध भक्ताक कृष्णाक दोन्ही हत्ता रूपारी पळोवचे म्हणलें आशस्य नंतर विश्वरूपान पळोवचे आश आसना म्हणलें सांगू आसा आणि मुखार सुनो कृष्णाले अति सुंदर जावन आशिल्ले ते दैवीक जावन आशिल्ले व्यवहार आम्ही मना करून घेवका कृष्णा लोटशिले तितले सका त्यांनी गोपा त्यांनी बालगोवाल त्यांनी पुरा कृष्णाले त्यांनी कितली तांगेले जन्मांतू फुडले जन्मांतू पुण्यकारी केलेलं आसा त्या पुण्यकारी केलेली मिती मात्र तांकां कृष्णा लोटू खेळणू कोरणू अशी एक अवसर मेळ्ळलो आसा वृंदावनान आम्ही श्रीमद भागवतम चर्च करतना आयकल्ल्याची ही ब्रह्म विमोह लीला ना म्हणजेलेरी कृष्णा लोट खेळचे बरहा पीडम नटवर बपू कृष्णा लोट वच्चे खेळणू कोरणू तशीची अगासुराल अंत वत्ताने कृष्णा लोट मस्त गोपातांनी वत्ताची तांगेले पुरा कशी ते चरडू ग्वाल बाल कृष्णा लोटू मेळणू कोरणू खेळणू कोरून आसाची म्हणाला आमकां मना करून येता आसाची श्रीमद भागवतमांतू तांची स्कंदांतू 12 अध्यायांत 11 श्लोक सांगतास की इतं सतां ब्रह्म सुखानुभूत्या दास्यं गतानां परदेवतेन मायाश्रितानां नरदारकेन साकं विजारो वितपुण्यपुञ्जा इतं सतां ब्रह्म सुखानुभूत्या दास्यं गतानां परदेवतेन मायाश्रितानां नरदारकेन साकं विजारो वितपुण्यपुञ्जा हे कृष्णाले सर्व पुरुषोत्तम जावन आशिल्ले कृष्ण परमात्माले ते रूप तांगेलोट खेळचेक ह्या चरडू आतांनी कसं केला म्हणल्यार तांगेले अनेक अनेक जन्म मस्त नमुन्याचे शुभकार्य केलेलं आसा ताजे मितीन मात्र कृष्णा लोटू खेळू करूक जाल्लेले म्हणलेले हांगा हे श्लोकाचे परपटांतू श्रीला प्रभुपाद स्वामी सांगता आसाची कृष्ण अर्जुनाक या रूप भगवद्गीतान सांगू आसा एवं परंपरा प्राप्तम परंपरा जावन आशिल्ले
तो कुडगासना मिगेल जन्म जल्ला म्हणून सत्संग कृष्णान सुरवेरी त्या परंपरेंतू अर्जुन सुरवेर सर आणि अर्जुनाल बघेंतू आमका अर्जुन आमितीन या भगवद्गीते ऐकूचे एक अवसर मेळ्ळो कृष्णाक कोणा मना करून घेऊ का की आणि कसं कोर का अर्जुनान कसं मना करून घेतला त्या शीची आम्ही मुखास म्हणून ते घेऊनच का तसं लेख रूप शिकोरची नाही की मकाई विराट रूप पळो का मकाई तसं विश्वरूप पळो का आमका श्रीला प्रभुपाद स्वाम्यान चैतन्य महाप्रभू त्यांनी त्या रूप वाणी मुखांतर दिलेलं कशी वाणी मुखांतर दिलेलं आहे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे आणि कसं म्हणलेलं आहे चैतन्य महाप्रभू त्यांनी संकीर्तन देवालय नाम कलियुगांतू केन्नाय त्या रूपारी आम्ही जप करू प्रयत्न करू का साष्टांग देव त्या उच्चारणांतू मुखांतर आमगेले की रेसिप्रोकेट करता हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे कलिसंतरण उपनिषदान सांगितलं या ब्रह्मांनी नारदान शिलाय संवादांत चैतन्य महाप्रभू सांगून द्यायचं असं नाम नामकारी बहुधा निज सर्व शक्ती तत्रार्पिता नियमित स्मरणे काला एतादृशी तव कृपा भगवन् ममापि दुर्दैवम् ईदृशम् इह जानानुराग नामकारी बहुधा मस्तू नमुने नामशी देवा तुगे लुडकासू कडूक कसले नमुन्याचे नियम नामू कसले नियम फॉलो कोसनाक देयर इज नो हार्ड अँड फास्ट रूल केन्नाय आमकां तुगेलें नांव काडयाक मो देवा नांव काडच्यान तूं देवाल नांव अशुद्धी जायनाची आमकां देवकोडा आवाज कजलेरी मस्त नमुने क्रम आसा देवस्थान आवाज कजले मस्त नमुने क्रम आसा त्या क्रम पूरा आमी फॉलो करता सूत कशील वेळार वचूं जायना मस्त नमुने अवसरांत वचूं जायना न्हायनतील वचूं जायना तशी पूरा नमुना रेस्ट्रिक्शन देवालय वताना अर्च विग्रह सेवा करताना तेंची देवाला नाव काडचे विषय जेवो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे हरे सकाळ उठोनू दांत कसं नतिले तुमगेल बेड्डार बैसून सीधा देवाला नाव काडयात रेस्ट्रिक्शन कसले ना तेंची निद्दताना सीधा निदोचे वच्चे फुडे देवाला नाव काडयात ऑफिसा बैसून तुमकां केन्ना समय मेळटा की हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 देवाला नाव काडयात बसार वतना देवाला नाव काडयात ताका कसले नमुने रेस्ट्रिक्शन आचार्य नाव काडचें जप करचें तेंची
आम्ही 16चे श्लोकांतू हांव तुमकां जस्ट आयचे टॉपिक आस न्ही जाल्यार ताजे विश्वरूपा विशय अर्जुनाक कशी दिशिल्ले म्हणून एक सांगता आसा. अनेक बाहुत्तर वक्तार नेत्रम पश्यामि त्वां सर्वतोऽनन्तरूपम् नान्तं न मध्यं न पुनस्तवादिम् पश्यामि विश्वेश्वर विश्वरूप. अर्जुन कसं सांगता असते, हे देवा, विश्वरूप आशिल्ले देवा, म्हाका मस्त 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 तुगेल हात, तुगेल पोट, तुगेल तोंड दोळो दिसता आसा, ताका अंत्य ना. पुरा कडेन खंय सूर जाल्ला, खंय अंती जाता म्हणून दिसना म्हाका देवा. पण सांगून अर्जुन कडकडत असं देवाला राख. हे देवा पळोवचें कर अर्जुनाक कशी जाता, ताका प्रिय भक्त जावन आशिल्ले. जाल्यारी आम्ही देवाला मागून घेवया. लास्ट म्हाका सेशन विराम दिवचे फुडें हांव प्रार्थना करतास की हे अति सुंदर जावन आशिल्ले मार्कांडेय ऋषीक दिशील ते रूप सानू तो देव बिल्वमंगल ठाकुरा त्यांनी बालमुकुंदाष्टकमान संगील आसा. करारविंदे पदारविंदम मुखारविंदे विनिवेशयन्तम् वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि. करारविंदे पदारविंदम मुखारविंदे विनिवेशयन्तम् वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि. देवा हांव केन्नाय तुगेलें तें सुंदर सानू रूप कृष्णा मुकुंदाल ते रूप कशी वटपत्रान तू निद्दोन तुगेले बोट तू चिवन कोरनास की त्या सुंदर रूप तिकेले मनान तू दिसो म्हण बिल्वमंगला ठाकुरान मागून घेतले. तशीच आम्ही देवाला मागून घेवया. त्या सुंदर रूप आमगेल हृदयान तू केन्नाय आसूं देवा. हे योग मेळ्ळेलास की आमकां भगवत गीते विशय आयकुचे, हे योग मेळ्ळेलास की आमकां विश्वरूपा विशय आयकुचे, हे योग मेळ्ळेलास विराट रूप आयकुचे. अशी भक्त संघ मेळ्ळेल मस्त अवसर आसा. आनीकय जीवनान तू मुखार सोनू मस्त भक्त संघ मेळ्ळो सांगून मागून घेवन त्या सुंदर रूप हृदयान घेवन पळय आमकां प्रार्थना करूया. मस्त मस्त धन्यवाद. हांगा हांव कथाक विराम दिता आसा. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय. डिवाइन ग्रेस श्रीला प्रभुपाद की जय. कोणाके कसले प्रश्न म्हणजे निमगोचे प्रयत्न करता उत्तर दिवचे का ना म्हणजे वरिष्ठ भक्ता अन्यासाची श्रीमान रविपती दामोदर प्रभुले निमगेला शिल्कियाजी म्हाका प्रभू म्हाका पक्कन काडू जाय न्ही म्हण जाल्यार तुमी प्लीज सहाय करता. ऑफिसान तू सिरकून पडू एक चान्स आशिल्ले जाल्यार देवान एक अवसर दिल्ले प्रभूला अनुग्रहान आयचे क्लास काडूक अवसर मेळ्ळेलो आसा. थँक्यू हिस्ट्रेस रविपती दामोदर प्रभू. कोणाके कसले येता. हरे कृष्णा. ओवर टू यू माताजी. धन्यवाद प्रभुजी. तुम्ही स्टार्टिंगान तुमची आमगेले उडपाची कृष्ण हा उडपा कृष्णाले सानूची कुडगोल धरले कृष्णाले नाव सांगून
उडुपाची श्रीकृष्ण दोळे इದ್ರ योची दिसले केले तुम्ही धन्यवाद. कोणाक प्रश्न विचारचे असले निमगे हरे कृष्ण प्रभूजी. तुम्ही सांगितलेलं वही ते मरी सांगितलं ते सहस्त्र दर्शन ते हे जे असं विंगड रूपाचे दर्शन आमका त्याची हे घेवच्या नज आम्ही इच्छा करच्या नज पण पंचमुख हनुमान देवस्थान आणि असतात ते विंगड विंगड 5 वगैरे सप्त हनुमान वगैरे जे असतात त्याची पुरा जण करतात दर्शन साधारण एकापेक्षा अनेक ते त्या प्रभूजी. माताजी अनेक पण रिपीट करतो पंचमुखात हनुमंताला दर्शन पूर्ण करताची कसं प्रश्न कसा असेल आणि इवन सप्त हे मुखाच्या हनुमाना दर्शन आणि पुरा जण करताची नाही त्या नाही याचे कनेक्शन ना पण तुम्ही सांगले सहस्त्राच्या मुखाच्या आम्ही ते इच्छा करच्या नज ते बरोबर आणि ते आमका पळवच्या पण जाऊची ना पण ते हाव निमगिता ते पंचमुख आणि सप्तमुखाच्या मी पळताची तर ते त्या करतात पुरा जण इच्छा दर्शन इत्या करताचे आणि देवस्थान इथे असतात. माताजी आपण गेलो क्वेश्चन करेक्ट कळला म्हणजे आम्ही एक देवता लोकांत गेला पूजन करचे दोन्हीचे भक्ता तंका पूजन करचे हनुमंतु रामाला सर्वश्रेष्ठ भक्त उदाहरणांतु हनुमंताला की किंकर मला उदाहरणांतु शिशि शिक्षाष्टकमंतु ऐनंद तनुज किंकरम पतिता मां विषमे भवान कुतौ अंतु किंकर म्हणले एटर्नल सर्वेंट ऑफ द लॉर्ड हनुमंतु देवाला एटर्नल सर्वेंट म्हणाल असतं. चैतन्य चरितामृतांतु मुरारी गुप्त ತಂಗೆಲೆ त्या रूपार आशिल्ले त्यांनी सांगू असं की आमगेल तंगेल सेव करचे शिवाय विंगड कसले तंगेल मनान ना जलेरी आम्ही भौतिकीय लोकांतू कसले इच्छितावर नसता सेल्फिश मोटिव्ह असता आमका त्यांना आम्ही म्हणताची ओके एक मुख नाही आम्ही मल्टिपल आशिल्ले अंतू हांका देवदेवता तांका प्रार्थना करचे आमगेल कसले बेनिफिट करचे असता. आता आम्ही तांगेले हनुमंताला वचन मागून घेतास की हनुमंत म्हाका रामाल भक्ती दी म्हणून सांगून मागून घेतली म्हणून जाल्यार डायरेक्ट हनुमंत आमगेले हात दवरून रामाला व्हरता तेंची आम्ही मागून घेता की धना देही विद्या देही स्त्री देही तसल मागून घेतली म्हणून जाल्यार देव दिवचे पुरो हनुमंत म्हणणे डेमिगॉड्स देवता लोक दिवचे पुरोची जाल्यारी ते आमगेले सेल्फिश मोटिव्ह खातीर आमगेल भक्तीन तू मुखारसून वचूक आमका अहैतुकी जावका कसले नमुन्याचे आश्वासनातले देवाला मागून घेवका प्रार्थना करूया की देवा म्हाका आनिकय भक्ती दी तुगेल सेव करता तसले आनिकय अवसर दी आमका हे मागून घेऊयात की देवा म्हाका हाय भोग चोडोचे तुका हे चोडोका म्हण आश आस तुका कसले रसगुल्ल खावोका म्हण आश आस म्हण देवाक आशिक भक्ती खातीर आमी मुखार चमकलेरी आमका ते बेनिफिट असता ना म्हणजे आमी विंगड कसं मागून घेतलेरी ते खंयचे नमुन्याचे रूप जेवो इवन आमी भौतिक अंत आता पळयताची भूत प्रेत राक्षसा तांकाय प्रार्थना करची तसले एक समूह आसाची त्यांची त्या रेकमेंडेड नाही म्हणाले भगवद्गीता तुवें सांगिल्लें आसा स्क्रिप्चर्स तुवें सांगिल्लें आसा. हरे कृष्ण माताजी हांव तुमकां उत्तर हरे कृष्ण प्रभू. हरे कृष्ण प्रभूजी ह्या तांणी निमगेल क्वेश्चन हांव एक थोडे ऍड करता कुरवा. प्लीज प्लीज माताजी. कसं म्हणारी माताजी निमगेले पंचमुखी 7 मुख हनुमंताक कसला आम्ही
पूजन करताची दर्शन करताची म्हणून म्हणलेलं. आता पंचमुखी हनुमान जेवो, सातमुखी हनुमान जेवो, एकमुखी हनुमान जेवो ते एकच पूर एकच जाल्यारी हनुमंताले कितली कीर्ती आसा म्हणाले ते दाखोवच्या पंचमुखी सातमुखी पुरो सकड जन विग्रह आराधन करताची. आता हनुमंताले गाळी आंजनेय म्हळ्यार वाऱ्या उपचे हनुमंत असता. अनेक घरकडे मारुती म्हळ्यार दोन्ही हात ओटुकोन नमस्कार करच्यो हनुमंत मारुती म्हणताची तेवय विग्रह असता. सो नमुनवार विग्रह स्थापन करून ताजी पूजन करताची. बट सक्कड एक हनुमान जेवो, एक तोंडा हनुमान जेवो, 5 तोंडा हनुमान जेवो पुरे एकच जाल्यार हनुमंताले कितले महान असतो म्हळ्यार एक दाखयता. तो कितली येत्तरी होड जाता, कितलो सानूय जाता, होडूय जाता, सानूय जाता म्हळ्यार आमी आमचो रामायण कथा ज्यो कळटा आसा. तश निमित्त ते काही तसल मस्तू कसल डिफरन्स ना. तांचो दर्शन करचे आणि एक मुख हनुमंताक पवर उणे, 7 मुख हनुमंता पवर चड. आम्ही ज्ञान आशिल्ल्यान ते लेख चूक म्हणून हांव लेखता. सो आम्ही जन कसकसल एक तांगेल भक्तीन दवून घेताची तांकां काही चुकी ना. बट शक्ती सक्कड एकच मारुती जो, गाळी आंजन जो, सप्तमुखी जो सक्कड एकच जाल्यार हनुमंताले आम्ही एक उडगास करता. तो कितलो महान भक्त आशिल्लो म्हणाले तागेल भक्ती भक्त आम्ही कशी दासानुदास दास दास हनुमंताल दास जालो तो खंडित आम रामाला भरता म्हणाले. हे रियल ज्ञान आमकां असला जल. हरे कृष्णा. दॅट्स ऑल प्रभू. थँक्यू. बाई माताजी. हरे कृष्ण. थँक्यू माताजी. मी ऍड केलं. आणि कोणा काही कसले प्रश्न आसात? हरे कृष्ण प्रभुजी. येस माताजी. एक्चुअली अर्जुन देवालो व्हडलो भक्त आशिल्लो, अनन्य भक्त आशिल्लो. ताका देवान ताका दिव्य चक्षु दिवन विश्वरूप संदर्शन दिले. संजय पळयता आशिल्लो मग संजय देवाल भक्त. लायक संजयाकय दिव्य दृष्टी. धृतराष्ट्र एक्सप्लेन एक्चुअली धृतराष्ट्र बरे वाईट म्हळ्यार लायक संजयान ताका पळोवन एक्सप्लेन करचें न्हू महाभारतांत. वय माताजी हांव बॅक टू गॉडेड मॅगझिन अंतू सत्यराज प्रभू ताजे एडिटर आहा. तांणी तिला प्रभुपाद स्वामी कमेंट्री सांगता आशिल्ल्याची की धृतराष्ट्र वायट जेवो जाल्यार धृतराष्ट्राना या विश्वरूप खंय दुर्योधनाल थंय असताना धृतराष्ट्रा दिसलो आसा म्हणून सांगू. तेन्ना धृतराष्ट्राना मनस्पूर्वक जावन प्रार्थना केलेलं असके, हे कृष्णा म्हाका तुगेलें तें रूप दिसूं का म्हणून. प्रार्थना केलेल्या वेळार कृष्णाना ताका अनुमती दिवची असके. तांतू तशी सांगिल्लें आसला की आमकां एक दृष्टिकोनांतून वायट म्हळ्यार दिसलो पुरो, अनेकांतूय ते मागून घेवन घेतिल्लें आसा की कृष्णा म्हाका तुगेलें तें रूप पळोवका म्हणून. तेन्ना कृष्णान तागेले स्वतंत्र तागेले विलिंगनेसान तूं त्या रूप दाखोवचें सोडू आसा म्हणून सांगिल्लें आसता. हरे कृष्ण. धन्यवाद प्रभुजी. कितले वाईट असल्यार समेत देवाले दय असल्यार तांकां लायक म्हळ्यार चांग जाता म्हणून तशें प्रभुजी. कितले वाईट असल्यार केलो जना जाल्यार देवाल अनुग्रह असल्यार तांकां. तंतु अनेक एक ऍड करता आसा श्रीमद भागवतांतू अहो बकीयम स्तनकालकूटम. सुखदेव गोस्वामीन या श्लोक ऐकून बरहापीडम या 2 श्लोक ऐकून काही कृष्णा वेळ आकर्षण तांकां. तेन्ना तांतो आमी पळयत की पोतनान मारू येतना कोणाक कृष्णा मारू येवचे तितली व्हड राक्षसी पोरा कडेन येवन कृष्णाक मारू कोरून येतना जाल्यार कृष्णान तांतून एक गुण पळयलो. म्हाका स्तनपान करू आयिल्ल्या एक मनीस ही ताका अम्माल स्थान हांव दिता आसा म्हूण सांगून तिका जीव स्मर्ताची अम्माल स्थान दिवचें आसा.
त्यांना कृष्णालांतू पळयाची या पुरा नमुने लिहिल्यांतू कृष्णाला कसं सांगला म्हणल्यार कितलेही वाईट असो त्या जीवात्माक कसं जाय म्हणल्यार कृष्ण आशी दवरतास कसं म्हणल्यार तागेले वापस येवचेक आम्ही गोलोक वृंदावनातून आमगेल इच्छा प्रकार आमकां ते भोग करचे खातीर ह्या प्रपंचांत आयिल्ले तेंचे आमी मस्तपंत येता येता करताची येता येता दुरवून घेताची उलयता करताची इतिमितीन आमकां स्ವಂತ भोग कोरका म्हणलेले इच्छे दवरून जलेरी केन्ना ते स्ವಂತ भोग करचे इच्छे वत्ता उणी जाता आणि कृष्ण भावना अमृतांतू ते छडता त्या वेळारी कृष्ण अनिके अनिके हात तोन वैर वैर करता म्हणलेले आमकां पळयत आणि पुरा नमुने पुरा आचार्य त्यांनी हे सांगिल्ले हरे कृष्ण.